Even before the Shirora Gram Panchayat started its meeting, RG supporters and Panchayat committee had verbal fight and police have registered complaints from both the parties. According to the police, the Shirora Gram Sabha was to begin at 10 a.m., but the RG workers started recording the Gram Sabha proceedings. Sarpanch Mugda Shirorkar requested the workers not to do the recording in the Gram Sabha. If anyone wants the recording, then he or she would be provided the recording done by the Panchayat, she stated. But after this, there was a tension in the Sabha and some locals threw water on the Panchayat committee members. The sound system got spoiled and Panchayat suffered losses of 25,000 rupees. The Sarpanch complained in the police station against 5 persons. The opposite party RG member Manila alias Dipinti Dheeraj Shirorkar launched a complaint in the police station stating that the Panch, Meghashyam Shirorkar and Suhas Nayak tried to molest her. The police have registered complaints of both the rival parties on Sunday evening. MLA Viresh Borkar stated that the Panchayat minister should intervene in the matter as it pertains to molesting of a woman in the Gram Sabha by Panch members. He also said that the locals ask questions about their issues in the Gram Sabha so they can do the recording. Sarpanch Mugda Shirorkar had requested that the Panchayat would be providing the recording done by the Panchayat if needed, but the locals were recording despite of that. That's why there was a quarrel. And some of the locals threw water from the bottle on the Panch member. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. माझा एक गांवचोच भाव व्हिडिओ काडपाक लागलो. तर व्हिडिओ काडटा तो म्हणपाक लागलो सरपंच आसा तो मेघनाथ शिरोडकर तो इन द प्रेझेन्स ऑफ सरपंच जेन्ना ग्रामसभा आसता तेन्ना पंचांपेक्षा सरपंचान उलोवपाचें आसता. पूण तो गेलो भोव सरपंच जी आसा पल्लवी शिरोडकर ती मेघनाथ शिरोडकर ती त्या मेघनाथाची पंच जो आसा तेजी ती बायल. सो ती वगीच रावली थंय कळ्ळें. आनी आमचो जो एक तो भाव जो व्हिडिओ काडटालो तेका तो सांगपाक लागलो की तूं व्हिडिओ काडनाका म्हणपाक लागलो. व्हिडिओ काडनाका तेणें सांगलें व्हिडिओ काडपाक आपल्याक रायट आसा. सगळ्यांनी सांगलें की व्हिडिओ काडपाक रायट आसा म्हणून आमकां. तर तो थंयच्यान उठून हेच्या आंगार येयलो. आनी एकटो भाव व्हिडिओ काडटालो तेच्या आंगार आयलो आनी तेजो मोबायल बी काडपाक लागलो आनी ताका धुकलून ओडपाक लागलो. सो तेजो मोबायल पडटलो म्हणून हांवें स्टार्ट केलो व्हिडिओ काडपाक. कळ्ळें. व्हिडिओ काडपाक हांवें स्टार्ट करतकीर हांव व्हिडिओ काडटा थंय आसा. हेणें म्हाज्या हातीर सामकें जोरान थापट मारून मोबायल म्हागेलो काडपाक पळोवपाक लागलो. सो हांवें कितें म्हणलें आनी खुर्चेर तेणें खोट मारली हांव म्हाजे कडेन येवपाक असो. सो हांवें म्हणलें ताका मोबायल तूं म्हाजेर हात कसो घातलो काय विचारलें. तुजेर हात घालपाक तूं कितें म्हाका तेणें बॅड वर्ड्स म्हणलें. कळ्ळें. बॅड वर्ड्स म्हणटकीर हांवें ताका सांगलें म्हाका मोबायल दी म्हणपाक लागलो आनी हात धरून ओडलो म्हाजो तेणें. ताणें म्हाजेर हात घातलो आनी म्हाजेर हात घातलो म्हणटकीर हांव ताका वोगी रावपाक शकना. कळ्ळें न्ही. दुशासनान द्रौपदीक केलें पळय तेणें आपले ते 5 जाण आसात सांबाळपी ती तेज्या खातीर ती रावली. पूण हांव मनिला शिरोडकर हांव डिफेंड करपाक म्हाका जाता. सो हांवें ताका डिफेंड केलें. कळ्ळें. डिफेंड केलें आनी तरी आसतना ते खूब जाण आडवपा आयले तरी ते कोण आडायताले पळय तेंच्या खाचींतल्यान सुद्दां तो म्हाका तेणें हात पिळ्ळो म्हाजो आनी ते कितें फुडले रिपोर्ट आसा तो हांवें थंय दिला. कळ्ळें. हांव त्या मेघश्यामाक असोच सोडपाना. कळ्ळें. तूं सुभाष शिरोडकराचो भाव जावं. कळ्ळें. लोक जशे आज पर्यंत तोंड बंद करून ओगी रावल्या पळय आनी तुमचे जे सोंसले पळय ती गुलामगिरी आनी तुमी ती गुंडागिरी करता पळय शिरोड्यान ती आमचे कडेन म्हाजे कडेन तरी चलची ना. आतां तुका हांव कसोच सोडपाना. मेघश्याम तूं जर पळयता मेघनाथ आनी ती शिरोडकराची फॅमिली जर पळयता आनी शिरोडकार जर पळयता न्ही जाल्यार ह्या मनिला शिरोडकर सोडचे ना तुमकां. कशेंच सोडचे ना. जो पर्यंत म्हाका न्याय मेळना न्ही तो पर्यंत हांव ताका सोडचे ना. आयज एक असो इन्सिडंट घडलो तो एक कायद्याचेर काळिमा फासपा सारको. दुशासनाचें कृत्य शिरोड्या पंचायतीन जालें. करपी कोण मेघश्याम शिरोडकर. हो मेघनाथ अलायस मेघश्याम शिरोडकर आसा तो सुभाष शिरोडकर जो बीजेपीचो MLA तसोच मंत्री आसा तेजो भाव. आनी हो आयचो एकूच इन्सिडंट न्ही. हे इन्सिडंट तेजे चालूच आसता. भितर कोणा येता ताका धमकेता. असले कितकेशेच व्हिडिओ आसा. आनी एकटे चलयेक तेणें तशेंच त्रास केल्ले पयलीं. आनी आयज तो सांपडलो. तो जेन्ना ग्रामसभा चालू आशिल्ली तेन्ना जेन्ना आमच्या भुरग्यांनी ताका कायदो सांगलो की व्हिडिओ काडपाक मेळटा व्हिडिओ काडपाक कांय येना तेन्ना हो उलोवपाक लागलो. तेजी बायल सरपंच स्वता तेंच्यानी ते कायदो सांगलो तुका कांयच रायट ना म्हणून. सरपंच उलोवंक शकता पूण तुका थंयच्यान काय उलोवंक शकता म्हणून तेन्ना तेणें थंयच्यान जी फोट मारलेली ती हेजेर पडली. जेजेर
एक चेरी फॉट मारली ते हेजेर पडली आनी जेन्ना ते विचारपाक गेले तेन्ना तेणें तेजे कडेन एसॉल्ट केलो एसॉल्ट हे प्रमाणान केलो ते लागून ताका आमी जो महाभारतांचे जे कृत्य आसा ते हेजेर ताका हे केल्लो आसा ते हेजेर फॉट मारली आनी मागीर तेजे हात पिळे मागीर आमचे भुरगे आशिल्ले तांकां तेणें मारपाक येयलो तेंच्या आंगार येयलो सारकी सैरा वैरा जालो सगळो आनी हे कृत्य करतना बाकीची सगळी आसा ती पळयत उरली थंय पोलीस आशिल्ले थंय तेंच्यान सांगलें हें करपाक मेळना तुमकां रायट आसा तरी सुद्दां सगळे पळयत रावले बाकीचे जे पॅनल्स आशिल्ले तेवूय पळयत रावले जो एक पंच आसा तोवूय आमचे बरोबर आसा जो आजीचो पंच आसा तो आनी हें कृत्य इतकें भयानक आसा तें खंय तरी हेजेर जे बिहारा सारखे जावं युपी सारखे हितून जाता ते आयज गोंयान घडपाक लागला हे सीएमानूय पळोवपाचो कित्याक स्वता सीएम आसा तो सीएम होम मिनिस्टर आसा आनी ही गजाली ह्यो घडत आसता